तुमकां सगळ्या हांगासराचेर आसलेल्यांक आनीक एकदा उनउनीत येवकार आनी बरो दीस जावन येता खुशाल बरी म्हाका दिसता मातशें स्मायल करात फेस गुड कित्याक तुमी जेन्ना आसतात तेन्ना तो आसो म्हज्या तोंडार बोडबोड येता तर आयज सुपर OTT 8 ह्या चॅनलाचो प्रोड्युसर डिरेक्टर बरेंतलो बरो व्हिडिओग्राफी फोटोग्राफी रायटर डायरेक्टर सिंगर एज वेल जायते सांगचे आसा जॉयविन द सुपर हिरो ग्रेट पण बाय रोशन म्हणटा आपलो आनी हें सगळ्यांक जाणाय जॉयविन कोण तो आमी कितें नकोय तें सांग गो म्हणटा ओके तूं कितें नको तें सांगता जायते शो आनी जायते कार्यक्रम आनी फिल्मां आमच्या जॉयविनाच्या बरोबर केल्लीं आसात जेन्ना जॉयविन ल्हान आसा पण तेन्ना सारकें आनी तेका हांव इतलें बरें वळखता एज अ डिसिप्लिनरी पर्सन इतलें ताजें डिसिप्लीन पंक्च्युअलिटी इतली आसा आनी म्हाका दिसता हें डिसिप्लीन पंक्च्युअलिटी सगळें येयलां हे गूण बरेंतले बरें तेजे आवय वरवीं आवयन ते गूण ताका इनकल्केट केल्यात आनी ताजे वरवीं आयज तो इतलो बोडजोडटा दुसरें जें कितें नको तें सांगूंक सोदता बाय हांव जॉयविनाक वळखता ताच्या काजराक गेलां ताजें हांवें सगळें ताच्या भुरग्यांचें ल्हान बाल तें सगळें केल्यात सगळें पळयल्यात पूण हांव सदांच विचारता जॉयविन तुका सपोर्ट कितलो आसा तूं इतलो बोडजोडटा कित्याक तर जॉयविन एकूच उतर म्हणटा म्हाका फूल सपोर्ट आसा म्हज्या बायलेचो मेलबाचो एम आय रायट प्लीज अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज जॉयविन स्वागत इतली सुंदर इतली बरी टिचर पूण तरी आसतना तो इतलो सपोर्ट दिता आनी तांचे म्हाका ते लव आसा बॉन्डिंग पळय आसा तें पळोवपाक जायते फावटी शुटिंगाक तांच्याय घरांत आमी केल्या तें पळोवपाक म्हाका एकदम बरें दिसता तो देवा लागीं मागता असोच तुमचो मोग आनीकूय पोट जोडून आनी एकामेकाचो फॅमिलीचो सपोर्ट आसल्यार म्हाका दिसता आमी चड वयर पावतात हांगासर हांव आमंत्रण करूंक सोदता कित्याक एक स्पेशल एवॉर्ड दवरलेलो आसता मॅन ऑफ थाउजंड्स ऑफ मेनी आर्ट्स आनी तो कोण तो रिवील करपाक आनी ताच्या बद्दल उलोवपाक स्टुडिओ सुपर हिरो जाका हांव म्हणटा की ताच्या हातांनी ताच्या बोटांचेर आय कॉल हिम अ मॅजिकल मॅन विथ फिंगर टिप्स पळय आसा ती ताचेर पडली म्हणटा ट्यून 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 कोण आवाज येता तो आनी कोणूय आमचो सुपर हिरो नॉर्मन कार्डोझो जो न्हय सारक्या गोंयांत गाजता बाकी इंडियेंत तशें गाल्फाक तशें म्हाका दिसता मोर दॅन 4 कॉन्टिनेंट्स ही हॅज टच्ड आनी लॉना आमचे नायटिंगेला बरोबर इतले बरे शो केल्यात आनी इतलो ताणें म्युजीक पळय आसा तें म्हाका दिसता नेक्स्ट लेवलाक पावयला नॉर्मन हांव तुका म्हजी मान बाबयता आनी प्लीज ताळयांनी येवकार दिया सुपर हिरो द म्युजिशियन द स्टुडिओ नॉर्मन कार्डोझो पयसवादे देवा हांव आर्गां दिता आमकां हो दीस फावो केलो देखून सगल्यांक आनी दुसरें बाब जॉयविन तुजी तोखणाय कितली कर तेवणी न्हू आनी तोखणाय कोता आसतना हांव तुगे फॅमिलीक शेबासके दिता सगल्यांक शेबासके दिता आनी तेगे मायक पायक जॉयविन हें नांव घाता आसतना तूं कितें चिंतून गायता तें हांव नको बट मुगे एनालिसीस जॉयविन जॉय खुशालकाय वांटपी आनी खुशालकाय कोणाक वांटिल्या गोंयकारां मदें कोंकणी लोकां मदें आनी आमच्या तियात्रिस्तां मदें विन आनी हें सगळें करून ही विन्स द हार्ट्स ऑफ द पीपल सो जॉयविन देव बरें करून जॉयविन तुका देवान भरपूर बेसावनी भरूं आनी तुका बरें यश आवडेता ओके आतां आनी तिसरें म्हणटा तें मॅन ऑफ मेनी आर्ट्स हांव कडेन आज फेमस जाला आसतलो पूण म्हाका लागशिल्ल्यान म्हणजे आतां 2 सारको म्हाका इंट्रोड्यूस करपी आनी म्हाका म्युजिका वाट दाखोवपी तो मनीस मुगे भाव तो तेजे पासत हांव मुगे सपोर्ट तेका सदांच आसतलो सदांकाल आनी कितें आसता दिसतानी एक टायम आसता आमगेलो अमकी एज जाली एक रिटायरमेंट म्हणून आसता हांव काम करतालो चला आतां एज जाली रिटायरमेंट पूण हे मनशान रिटायरमेंटान तें न्हू तें तो पयलीं कितें कोतालो तें रिवायव केलें आनी दुसरें कितें कॉमेस केलेंशें आनी तें म्हळ्यार एक बरो कॅमेरामॅन एक बरो एडिटर फकाण न्हू ती कॅमेरामॅन आनी एडिटींग बी करपाक फकाण न्हू ती तेका अनुभव आसता कितें आनी कात तें
आनी हो दुसरो आनी कोणूच न्हू, म्हज्याच गांवचो म्हजो भाव तो बाब एडविन डिकोस्टा. Alvinaक ताळयां येवकार दियात. Alvin, Foster's first composer, you're my favorite as well. And सगळ्यांचीच मना काळजान शिकून घेतल्या. कशी कोण शिकून घेतली? प्रश्न बरो आहा तुजो आपलो बाय. कशी शिकून घेतली म्हणजे म्हज्यान एकूच म्हणून येता पयलो देवाक दिनो आसता. देवान म्हाका टॅलंट दिलो देखून फास्ट कांतारा घडपाचो आनी म्हणपाचो. आतां कशी म्हणल्यार हार्ड वर्क म्हज्यान म्हणून येता. हार्ड वर्क करिनासतना फुडें म्हाका हो दर्जो मेळचो नासलो. पयले सुवातेर हांव जॉयन बाबाक सोडान सोड देव बरें करूं म्हणटा. ताणें म्हजी आर्ट पयली आनी म्हाका वेंचून काडलो. हांव दुबाय काम करतां, फूल ड्युटी करतां आनी जे पळय कितें करता तें रातचो करतां. सकाळीं 4 उठ्ठा, शूटिंग करतां. हांव एकलो शूटिंग करतां, एडिटींग करतां, सगळें करतां. हें जॉयनान पयलीं आनी हाका लागून ताणें म्हाका हो पुरस्कार फावो केलो. तुमच्या आदारान हांवें 104 आल्बम्स काडले आनी युट्यूबार म्हजी कांतारां येत आसता. तुमकां लागून आयज कितें तरी लोकां मदीं हांव पावलो. देखून तुमकां हांव दिनो आसता. हांव दिनो आसता सर विजयाक कित्याक जायते फावटी ताणें म्हज्या कांतारांनी म्हाका सपोर्ट केला. हांवें सदांच कोंकणीक लागून तेंको दिला. देखून सगळ्यांक तुमकां हांव दिनो आसता, मायकल बाबाक दिनो आसता आनी तुमकां सगळ्यांक काळजांत देव बरें म्हणटा. जॉयन, थँक्यू. इश्टानो आमचे बरोबर आसा द फास्टेस्ट कंपोजर बाब एडविन डिकोस्टा. तुका एक इनाम फावो केला, मास्टर ऑफ मेनी आर्ट्स आनी हो सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म तियात्र अवॉर्ड्स 2025. कशें दिसता? एकदम खुशालकाय भोगता. चड खुशालकाय कित्याक एज अ फास्टेस्ट कंपोजर लोक म्हाका वळखता, पूण ही आर्ट म्हजें कोणेंच पळोवंक ना. ही जॉयन बाबान पयली आनी म्हाका रेकॉग्नायज केलो. कित्याक हें शूटिंग एडिटींग हांव एकटोच करतां. रिकॉर्डिंग, शूटिंग, एडिटींग एकलोच करता. त्यान म्हाका नोटीस केलो. कोणेच हें नोटीस करूंक ना. सो देखून हांव जॉयन बाबाक दिनो आसता. ताणें ही म्हजी आर्ट वेंचून काडली आनी म्हाका हो टायटल दिलो. देखून खरेंच हांव जॉयन बाबाक दिनो आसता. आनी तेच परीन हांव सांगूंक सोदतां, ताणें म्हाका विचारलें हाचें कितें सक्सेस घ्या म्हणून. म्हजें सक्सेस एकूच म्हणून येता, म्हज्यान हार्ड वर्क. कित्याक हांव दिसाचो काम करतां आनी रातचो हें करतां. सकाळीं 4 वचून शूटिंग करतां. सो म्हजो एडवायस सगल्यांक, कोत्तलो जाल्यार कितेंय करूं येता. आमी जायते फावट म्हणटात कामाक आहा म्हाका टायम मेळना, तशें न्हू तें. जाय जाल्यार केलें. हांवें तुमच्या आदारांचो, लोकांच्या आदारान 104 आल्बम्स रिलीज केले. काम करून सगळें केलें. देवाक हांव दिनो आसता आनी सगल्या लोकांचो उपकार आठयता आनी तुमचो उपकार आठयता. थँक्यू व्हेरी मच.